साळजिणी एक कणकादेवी म्हणून एक मंदिर आसा, वयर हिल टॉपाचेर आसा आनीक सकयल तांचे महादेवाचें एक देवूळ आसा. आमी जेन्ना वयर काम करपाक गेल्ले PWDचे तांकां ते देवळा कडेन स्टेप्स बांदपाक गेल्ले त्या वेळाचेर म्हज्या लक्षांत आयलें की देवूळ अत्यंत मोडकळीच्या स्थितीन भितर आसा, केन्नाय कॉलॅप्स जावपाक जाय. हांवें गांवकारांक एकठांय हाडलें आनी म्हणलें की सगळ्यांनी श्रमदानांतल्यान किंवा सगळ्यांच्या डोनेशनांतल्यान हें देवूळ उबें करुया. सो हांवें ताका तें सांगलें मॅक्झिमम कितें आसा पळय न्ही म्हाजे वटच्यान फंडींग जातलें, आय वील रेज दी फंड्स आनी तांकां गांवचे कडच्यान एक कॉन्ट्रिब्युशन काडपाक लायिल्लें. आनी तातूंतल्यान म्हाका दिसता की आयज देवळाची सुरवात ती आमी करतले आनी एक 5-6 म्हयन्या भितर आमी तें देवूळ कंप्लीट करपाचें अशें टार्गेट दवरून आमी गांवकारांच्या सगळ्यांच्या मेहनतीन कश्टान तांच्या गांवांतल्या वर्गणींतल्यान तशेंच आमी स्वता पयशे रेज करून हें देवूळ बांदपाचो संकल्प केल्लो आसा. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की देवाच्या कामान भितर जेन्ना देवाक जाय जाल्यार तें देवूळ रोखडेंच उबें रावतलें. सांगे मतदारसंघात भितर असो एक गांव आसा जो गांव दोंगर माथ्याचेर आसा, जवळ जवळ 2000 फूट हेजेर आसा. आनीक तुमी जर पळयत जाल्यार कर्नाटका जी बॉर्डर आसा आनी ते कर्नाटका बॉर्डरी तेकोन आसा. असोच गांव जो म्हणटा तो आसा सांगेच्या तालुक्या भितर साळजिणी गांव. आनी हो साळजिणी गांव निसर्गरम्य असो आसा. आनीक आमी पळयता कितले शेतकार हे जे जाणटे आसले ते गांवांत रावता, आयज भुरगीं रावता आनी भुरगीं कामां खातीर शहरां वयता. पूण थंय जर पळयत जाल्यार जी परंपरा आसा, जे लोक गांवांत रावता तेंची परंपरा एक आसा, श्रद्धा आसता की आपले देवस्थान आनी तितून भितर जी आसा ती जागृत देवी तेंची कणकादेवी आसा. आतां एक कणकादेवीचें मंदीर जें आसा तुमकां विज्युअल्सान दिश्टी पडटलें. मंदीर जें आसा कितले वर्सां पयलीं बांदलें आनी तेन्ना कंपनी चलताली थंय आनी मॅग्निजाच्यो त्या टायमार ते बांदलेले त्या कंपनीच्या मालकांनी. आतां एक झरझर जाल्लें आसा आनीक थंय पुजा करता डेंजर, कारण देवळाचो जो भाग आसा तो खोसून पडलेलो आसा, सरी ज्यो आसा त्यो भायर पडलेल्यो आसा. आनी अशे टायमार तें देवूळ तशें उरप हें सारकें न्हू. आनी थंय हितूंतल्यान सांगेचे आमदार सुभाष फळदेसाय तशें मंत्री समाज कल्याण हे तेन्ना त्या गांवांत गेले, तेणी त्या देवळाची स्थिती पळयली. तेन्ना त्या देवळाची स्थिती गंभीर आसले कारणान आनी तें केन्ना कॉलेज जावपाचें ह्या हितून तेजें लक्षांत आयलें. तेणी गांवच्या लोकांची मिटींग घेतली आनी सांगलें की हें जें देवूळ आसा कणकादेवीचें तें पुनर्बांदणी करपाक जाय आनी तेजे खातीर जी मदत लागतली ती आपले परीन आपूण मदत करतलो. आनी गांवच्या लोकांनी कांय कॉन्ट्रिब्युशन काडून तें करपाचें ठरयलें. आनीक आयज खऱ्या अर्थान तें देवळाचें काम जें आसा तें हातीन घेतलें आसा. आनीक जें देवूळ मोडकळीक येयल्लें तें देवळाक बरी जी हें आसा नवीन जे मंदीर बांदणी आसा ती जातली, मुर्ती प्रतिश्ठापन सोहळाय जातलो आनी जागृत देवूळ हें त्या हितून जें कालांतरान उबें आसलें तें नवें स्वरूप जें आसा तें नवें स्वरूप ह्या देवळाक मेळटलें. हें इतलेंच लोकांनी ध्येयाक घेवन मनांत धरून देवळाचें काम हातीन घेतलें आसा. आनी अश्योच अपडेट ज्यो आसा, अश्योच ज्यो गांवगिरी वाठारांची देवस्थान आसा, कारण कांय परंपरा आसा तुमकां पळोवपाक मेळटल्यो. द वॉयस फॉर गोय आनी द वॉयस फॉर गोंया खातीर उदय देयकर सांगे. JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कुपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्सायटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कुपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for Goy.